नमस्कार येवकार. आज आमच्या मुखार आसा गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज आल्तिनो पणजे हांगाचे लेक्चरर श्री रघुवीरचारी नाशनोलकर. तांचो विशय जावन आसा मेकॅनिकल इंजिनियरींग. तर जाणून घेवया तांच्या नवीन सॉफ्टवेअरा बद्दल आनी तांणी बरयल्ल्या पुस्तकां बद्दल. तुमचें नांव? रघुवीरचारी नासनोळकर. हांव गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निक पणजे हांगा शिकयता. सर, आमी आयकलां तुमी नवो सॉफ्टवेअर लॉन्च केला, त्याच्या बद्दल कितें म्हायती सांगता? हय, हांवें हो एक स्मिट्स लायट नांवाचो एक सॉफ्टवेअर डेव्हलप केला जे खंयच्याय मनशाक जर तुमी कसलें बिजनस करता, धाकटें जावं व्हडलें, तर ताका एक बिलिंग प्रिंटींग करपा खातीर सहज अशें उपलब्ध आसपी आपणाच्या नांवाचें म्हणजे दुसऱ्याचो लोगो न येता अशें स्वताच्या नांवाचें अशें एक बील तयार करपाचें सहज कशें करूंक शकता हें हांवें ह्या बील सॉफ्टवेअरांतल्यान बिलिंग सॉफ्टवेअरांतल्यान तयार केलां. बिल पद्दती तुमी केल्या तेजी खासियत कितें? हेजी खासियत म्हटल्यार हें सहज वापरपा सारकें कोणेंय वापरूंक जाता आनी सिंपल टू यूज. म्हणजे मायक्रोसॉफ्ट विंडोज बेस्ड 10 विंडोज 11 आनी 10 अशे दोन पैकी खंयचे जे आसता न्हू आतां चालू तेजेर वापरूं येता. इंटरनेटाक गरज आसा? इंटरनेट बिलकुल वापरपाचें ना, कित्याक हेका लोकल स्टोरेज जाता आनी सगळें कितें तें तुमच्या कंप्युटराचेर डिपेंड आसतलें आनी कंप्युटरान स्टोर जातलें भितर. म्हणजे इंटरनेट फ्री हो तुमी सॉफ्टवेअर लॉन्च केला. हय, हो सॉफ्टवेअर करपाक तुमकां कितलोसो टायम लागलो? म्हाका सादारणपणे म्हाका आतां एक उन्हाळी सुट्टी म्हणटात ती समर वेकेशन आसले ते 30 दीस. हे फक्त 30 दिसाची अशी मेहनत न्हू, ही हांवें 30 वर्सां 40 वर्सां जे काम केलां न्हू तें बी एक्सपिरियन्स हांवें भितर इन्क्लूड केलां. म्हणजे जवळ जवळ 1 म्हयन्याचो कालावधी लागलो तुमकां हय हें सक्सेसफूल सॉफ्टवेअर लॉन्च करपाक. हय, हांव आतां 1990 म्हणजे 1990 हांव BE मेकॅनिकल पास जालो आनी रोखडेंच म्हाका सॉफ्टवेअर डिपार्टमेंटान ACGLच्या EDP म्हणटात त्या सॉफ्टवेअर डिपार्टमेंटान म्हाका अशें कितें कितें प्रोग्राम्स करपाचे म्हाका एक संदी मेळ्ळी थंय ट्रेनी इंजिनियर म्हणून. पुण्यान एक बऱ्या पैकी आल्फा लॉवल कंपनीन हांव काम करपाक लागलो आनी थंयसर म्हाका कोर मेकॅनिकल इंजिनियरींग प्रोजेक्ट्स करपाक मेळ्ळे आनी हांव 1994 टिचर म्हणून हांगा पॉलिटेक्निकान लेक्चरर म्हणून लागलो. फर्स्ट रेग्युलर स्टाफ म्हणून हांगा टिचींग स्टाफ म्हणून हांगा जॉयन जालो. हें सॉफ्टवेअराक जें नांव दिलां तें कशा हेतून दिलां? हें आसा आमची कला जी आसा ती हें स्मिथ्स म्हणून ब्लॅक स्मिथ्स आनी कार्पेंटर अशें आमी हें, तर त्या दृश्टीन आमी हें केलां एक मातशें जर्मन कशें दिसचें म्हणून नांव. आनी त्या सॉफ्टवेअराक आमी स्मिथ्स लायट म्हणजे व्हेरी इजी टू यूज अशें. हें सॉफ्टवेअर सगळ्यांनीच वापरचें कित्याक तुमकां जाय जाय तसलें लेटर हेड आनी आपणाच्या नांवाचें बील तयार करूंक जाता. एडवोकेटांनी वापरूं येता, डॉक्टरांनी वापरूं येता, सगळ्यांनी जे कोण बिलां इश्यू करतात तांकां हें एकदम युजफूल कशें. आनी स्टॉक एंट्री करूं येता. मेन म्हणटात ते स्टॉक एंट्री करपाक सादारण सगळीं सॉफ्टवेअरां फ्री जरी म्हटलें न्हू तांकां जेन्ना ज्यो फेसिलिटीज दिवपाक जाय त्यो कॉस्टली आसतात, त्यो ह्या सॉफ्टवेअरान हांवें तयार केल्यात. स्टॉक मेंटेनन्स म्हण, सप्लायर रिकॉर्ड्स म्हण, केन्ना कोण बील पेमेंट करूंक ना जाल्यार ते ओवरड्यू म्हणून तेजो रिपोर्ट काडूं येता. हो म्हजो कॉन्टॅक्ट नंबर 8329494339. हो आतां तुमी दाखयला तो तुमचो रजिस्टर्ड मोबायल नंबर. हय म्हणजे हाचे थ्रू तुमकां कोणेय कॉन्टॅक्ट करूंक शकता. हय, म्हणजे आनी आमी जे स्टार्टअप आसा पळय तो आमी ताका वापरतात हो नंबर. आमी आयकलां की तुमी बरे रायटर आनी बरो एडिशन म्हणजे पब्लिकेशन बीन केलां तुमी बुकां, ताच्या बद्दल सांगा. हांव आतां हें 2007 बी म्हाजो एक विश्वकर्मा ब्राह्मण समाज आमच्या समाजा बद्दल एक बूक बरयल्लो. तितून म्हाका खूब खोशी जाली की आमचो एक खंय तरी सेंट्रल लायब्ररीन एक बूक अवेलेबल जालो म्हणून. तुमचो सेकंड बूक खंयचो आशिल्लो? म्हजो मेंटेनन्स इंजिनियरींग म्हणून हांवें 2022 पब्लीश केल्लो.
थ्रू द इन्स्टिट्यूशन ऑफ इंजिनियर्स गोवा चॅप्टर हो बुक तुम्ही खंयच्या वर्सा पब्लिश केला 2022 हो 2022 सप्टेंबर म्हयन्यात. मागीर तेज्या उपरांत एक सोलार PV सिस्टम्स म्हणून पार्ट 1 दाखयल्लो केला तयार आनी पार्ट 2 बी छापला. हो बूक हांवें 2025 रिलीज केल्लो. भुरग्यां खातीर आतां AI बी येयला पळय तें बऱ्या पैकी वापरून कितें कितें तयार करूंक सोदता आनी तेजो यूज बऱ्या पैकी करूंक जाता हें बी लोकांक दाखोवंक सोदता. पूण म्हाजें तितलेंच इंटेंशन ना. म्हाजें इंटेंशन की सगळ्यांक प्रेरणा दिवप की रिसर्च करात. म्हणजे तुमचो मेन उद्देश आसा तो लोकांक मोटिवेट करपाचो. हय 15,000 दिवन घेवपाचें आसता ते आमी 1,000 2,000 करूंक शकता अशें ह्या सॉफ्टवेरान. सर तुमचे कडल्यान ही बरी म्हायती आनी तुमचो हो इन्व्हेन्शन पळोवन आमकां खूब खोस जाता आनी तुमच्या ह्या कामाक यश लाभचें अशेंच आमची सदिच्छा. देव बरें करूं.